बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. जो असा जो असलो आणि जो आमचे मध्ये सदांच असतलो त्या देवाची शांती तुमचे सव्य असो. हांव कायदे मोडून येऊ ना बोगोर ते सांभाळूंक आयलो ते पूर्ण करूंक आयलो. बाबा बडिनो ही देवाची उतरां आमकां आनी आमच्या काळजाक उदीक धीर दिता की जेजू ह्या संवसारांत आयला न्हय संवसाराचें निसंटन करूंक बगर संवसारांत जिवीत दिवंक आनी हें जिवीत पूर्णपणे जिवंक. ह्या दुखाच्या दिसांनी आमी खेरीत भशेन उदीक करून जेन्ना उदीक दिसान दीस भिरान कोरोना व्हायरसाक लागून भितर सरता तेन्ना हींच भरवशाची विश्वासाची उतरां आमी ओळखून घेवया आनी देवा कडेन आमी काळजांतान सगळ्या पातकांचे बक्षणें मागून घेवया. काळजांतान दुख दोर थोल्या बक्षणें दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्याकूत कोर सगळी सोम्या तुम पातख्या खापो खायलाय आपो खायलाय ख्रिस्ता खाखो खातीर विनोती खोरच्या तुन देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को. माकुया तुमच्या मागणे देवा मुखार दवरात आयज केरीत बशेन लुर्दिना आनी अनसेन्सियो बारेटो हांकां सरकाराज मागुया. तेच भशेन गोंयचे दोग जाण पाद्रीन अंतरल्यात फादर आरुण आनी फादर डेनियल हांचेय पासत मागया आनी ह्या कोरोना व्हायरसा पासत देवान खऱ्यांनीच मनशाची काकूत करून मागुया. बापा प्राचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या तिचे वरवीं आमचे आत्मीक जिवीत सुदारोशें कर. तुझ्या उतरान आमकां पोस संवसारी वस्तूंनी मीत मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो कर देव पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. दुसरे समर्थीचे पुस्तका वेल्ले वाचप. म्हजे सान लोकांक लोकां लागीं उलोवन म्हणलें आतां इज्रायल पोरजा आयका तुमकां जिवीत मेलचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमचे पुर्वजांच्या देवाक तुमकां देसांतले ते तुमकां भोगूंक पावता खातीर जे हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदे शिकयता ते चुत्रायेन चीत दियात. हे जाणा जावात जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्पर देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सोरूंक तुमचो करूंक वेता तो देश ती तुमी सांबाळूंक जाय ते सांबाळात. तुमकां पालो दिता आनी अशें हेरांक लोकांक तुमचें जानवाय आनी शानेपण दिश्टी पडटले. हे नेम कायद्याचे खबर आयकूंक तुमी म्हणटले आनी खंयचेय लोकांक हे व्हरते लोकांक इतलो शानो आनी जानवर जाणार ना. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितलो
खंयचेय व्हरत्या लोकांचो देव ताचे लागीं आसतात. आनी आयज तुमचे मुखार जी हांव समुर्ती घालतां ती असली नेम आनी कायदे खंयचे व्हरते लोकांक आसतात. पूण चोत्रायेन रावात, तुमच्या दोळ्यांनी देखलां ते वस्तू विसरो नाकात. आनी आख्खे तुमचे जिविताक तुमचो कालचांतलो तो भायर सोडून दिवूं नाकात. पूण त्यो तुमचे भुरग्यांक आनी तुमचे भुरग्यांच्या भुरग्यांक पोलीत करात. देवाचें उतोरें. जा बाप, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. आनी एकदा म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. सियोना तुजे देवाची सुती कोर. तुजे ताणें तुजे दारवंट्याचे आडामे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुजे भुरग्यांक सोदोव केल्यात. जा बाप, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. सर्वेस्पराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुटसुटीत ताचो सोब्द परगोट जाता. धव्या कापसा वरी तो हे धाडटा. गोब्रा सारको कोरवेचो तो उपास घालता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. जाकोबाक तो आपले उतर कोलीत करता. इज्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे ताका उटके करूंक ना. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेजू जाल्या. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासनाचे जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसूं. सुरवेस्वर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, सुमूर्त व प्रवेद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावूंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, सोर्ग आनी संवसार सोरो पर्यंत घडोवंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय सुमूर्त वेलें एक अक्षर आनी एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटकच जोर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशेंच करूंक येरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राजान सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतल्यो. पूण त्यो सांबाळीत आनी येरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राजान व्हड म्हूण मानतले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. भाऊ भयणीनो, हे फाटल्या दिसांनी, हे 15 दिसांनी कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्यात रस्त्यार. आनी कित्याक हे एक्सिडेंट जावप? कित्याक जायते नेम कायदे जे पळय रस्त्याचे आसात, ट्रॅफीक रुल्स, ते आमी फावो ते परी पाळिना. कितल्याचे जिवीत पिड्यार जालें. सगल्यांनी तर हे नेम कायदे पाळलेले जाल्यार आयज जायते एक्सिडेंट उणे जावपाचे. भोव भयणीनो, नेम कायदे जायच. मोजसाकूय देवान नेम कायदे मनशाचें जिवीत चलोवंक दिले. जायते फावटी नेम कायदे म्हळ्यार आमकां एक एवर्शन क्वेश्चन जाता, उदीक करून तरणाट्यांक. कित्याक आमची सत्य आसा ती पिड्ड्यार जाता, वो सत्य आसा ती रिस्ट्रिक्ट जाता अशें आमकां दिसता. आनी जायते फावटी अशें दिसता नेम कायदे हें करूंक जाय तें करूंक ना, डू दीस डोंट डू दॅट, डू दीस डोंट डू दॅट अशेंच आमकां दिसता. पूण नेम कायदेचो हेतू तो न्हय. आनी तें जेजू आयज आमकां सांगता, हांव ह्यो काडून उडून येवंक ना, पूण त्यो शार्ती पावूंक आयलां. ते कशे भाशेन आमी ते एके भाशेन ते पाडूंक जाय तें शिकोवंक आयलां. कितें आसूंक जाय तातूंत? नेम कायद्यान मोग आसूंक जाय, हें जेजू शिकूंक आयलां. आनी ते पसत म्हणटा, तुमी सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत. परस पयलीं हांवें सांबाळूंक आनी मागीर हेरांकूय शिकोवंक ते पाडूंक. जायते पावटी आमी बरेंपण सोदता मनशाचें, आनी हें बरेंपण सोदूंक आमी दुसऱ्याक कारेक करिना. ही व्हडली चूक. हांव म्हणटा म्हाका कित्याक पडलां, तें म्हजें न्हय, न्हय म्हणटा म्हजोय भुरगो न्हय. आनी कारेक्टूय केल्यार दुसरोय म्हणटा
ती म्हणटा तूं कोण म्हाका सांगूंक, तूं कोण म्हज्या भुरग्यांक शिकोवंक, दोनूय बाजू आसा. देखून बाबा भयणीनो, आमी हें मात लक्षांत दवरया, नेमकायदे गरजेचे. जेजू ख्रिस्त आयला ते पाडूंक शिकोवंक, पूण मोगान पाडूंक. मनशाचें तारण कोत्तलें, संवसाराचें तारण कोत्तलें, बलिदान बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हण मागा. बाबा तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मैपासान मानून घे. तुजो घुट समारंभ एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. बापा तूं सोर पदवेदार आनी सासनांचो देव, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक आनी वाकणूंक फावू. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिनवासूं. तूं आमकां फोर्मायताय, ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दमान दवरतले आनी अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतले. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले आनी आमकांच उणें करून गोरजीवंतांक आदार दिवंक पावतले. हे पुरी आमचे सजमणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती आमी गायताव. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, सुर्ग आनी संसार कोल्या तुज्या भूंय भवन उसुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नवी येता ताका सोय उसुर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कोर म्हण आमी मागतांव. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच खुशेन खोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीस पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात, ती म्हज्या रक्तची काळज. नव्यांनी सासनीक खोरोराचें रोगन पातकेंचें बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत त्या वरां उतलें हें म्हज्या उगडासांक घोरांत. बावडतो चुकट परगोठिया चिजू मेलो
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणे उगडास करता ओ जिवीतचो उंडो ही सदवणीची खास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडण रगत शेवतले मासो मेस्तां पुवीदात्म्या उर्मी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिपनरे आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जिवनपणांचो परमसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर सगळे मेल्ल्यांचो उगडास करत ह्या दिसांनी जाय ते लोक जावं एक्सिडेंटान जावं कोरोना व्हायरसाक लागून मेला तांकांय स्वर्ग राज्य मागूया तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ले समेस्तांक तुजे पोट सोडीत मुखा मोडपणीक फाव कर आमा समेस्तांची मिसा बटेक हाजीर आसात तांची जांचे पसत आमी मागलां तांची जी कश्ट उतात तांची त्रास भोगतात तांची दुकान उडयतात तांची तुजे सोशली पयस गेल्यान तांची बापा तूं सोगल्यांची तूं दया कोर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाचे मई सांगा ते भगवंत धर्म तांनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भगवंत संतांद्रे बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक हें व्हडलें बाग फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक जेजून शिकयल्ले प्रार्थन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या क्षणा पवित्र क्षणा संकय तुझी खुशी स्वर्ग सदा तुझी संसरण जावं आमचो दिसपटो गिरास आई संकली आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सुरवेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दुया करून ह्या जिवितांत सोगल्यांच्या गौरबेनी सवसकाय शांती खुशालकाय बरी भलायकी आनी जेजू पासत काम करूंक उमेद आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुठीन सोर पातकांतली सुठय आनी सोर भिरांतींतली ऑक्सिडेंटांतली दुयेंसांतली आनी आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोवची येता राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सवे आसूंक जेजूच्या नांवान एकामेकांक जेजूची शांती दिया देवाची शिणी संसाराचे पाप काडटले आमची कबलत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काडटले आमची कबलत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमे जेजू क्रिस्त जिव्या देवाच्या पुतान बापाचे खुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याचे सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव पवित्र कोडी आनी रक्ता वरवीं सगल्या मनशाक कोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली निवार आनी सदांच तुजी आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी आनी तुजी सुरचिली वेगळो सरूंक केलीच निर्मिणाका होच तो जेजू हे गायल्ल्या संवसाराक दुयेंसान भरलेल्या संवसाराक इलास पेकोवणी आनी जिवीत दिता ह्या जेजू घेता तितली सुभागी सूत्रान म्हाका भलायकी मेळतली उभे
सुर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां पोसल्यायेन ताचे वरवीं आमचीं पातकां आनी चुकी बगस आनी आमकां पवित्र करून तुजे बसवणी जोडूंक पुर्तेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी जेजू ख्रिस्त आमच्या आसम्या वरवीं भोवणीनो आमी कोरोना व्हायरसांतले निवारूंक आमकां आनी आख्खे संवसाराक आमी देवा कडेन मागोत रावया एक चोत्राय आनी दुसऱ्यांकूय तुमी सांगचें आमचो शुक्रार शेनवार आनी आयतार जो रितीर सकाळीं 9 ते 5 पासून जावचो आसलो तो कांय कारणांक लागून आमी गोवणीक कारणांक लागून करून सांजेचो 4 ते 8:30 करूंक चिंतला म्हणटच तुमी सगळ्यांक मातशें सांगूंक म्हणजी विनंती आनी काल ती मागणी सांजेचो 4 ते 8:30 पर्यंत म्हणटा सगळ्यांक मातशें तुमी ही खबर पावोवची म्हण मागता सकाळचो जावचो ना पूण सांजेचो सुरवेसोर तुमचेही सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोरब्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं वचून या जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा खत नासलो गोर्ब बागयंती अंकवार मरयचो सुदू जावं पवित आनी खत नासलो गोर्ब बागयंती अंकवार मरयचो सुदू जावं पवित आनी खत नासलो गोर्ब बागयंती अंकवार मरयचो बराबर आमचे बापा बापाक आनी पुताक तुज्या गोरबानी अंकवार हितूं अडथुली निर्मण हे देवा तुवें कोत नासले गोरबा वरवीं बाग घेवन तांकवारीचें तयार केलें पूण तें बिराट तुज्या पुताक आमी प्रार्थावन तुका सदोळ्या मुखार घेवन मरुणेच पुत्राचें सांबावली तिका सगळ्या कोतांतलीं मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्या तुजे सोरची नितोड जावन सगळे पातकांतलें अशें सांग ए माई पेरपेच सुकरीचे पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थतां तुका आनी दवरतां तुजेर सगलो म्हजो विस्वास ए माई काकुतीचे चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवांशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवंसो पाव म्हाका मोगा बसो जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुज्या आत म्हाका एका दुळबळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनांचो चाकूर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे ताय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासनांच्या सर्वसांची कोठा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जोर हांवें म्हजी बॅट तुका केल्या तुजेर पातयोन पूण बी येता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो वत्मो तुजी गरज सायब निवदेशी देवा खूब ती कर अपय अतवता उपकार जो मागता तुजे तांय आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक उदीक करून हेमकोंडाच्या चोपकेच्या वेळार
सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मई आदार म्हाका दी मई परपेत सुकरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक कशें सांग बाराबोर नमान मरे भगिंठे मरे आदार देव दृश्टाक संपोडलेल्यांक मजत करूं स्कूत काळजाच्यांक खुशाल कर दुखांक उडयतल्यांक मागपूरचे पासून जा शरातीन देवाच्या मणयारांची विनंत कर सगल्या देवाक भेटयल्ल्या उस्तुऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासनांचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आश्रय सायबिणी हे दुनिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरी आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजबाच्या उपकाराक आमी मान दिताना आमी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो जावं तुज्या मायपणांचो आलाशिरो भोगूंक पावूं सदां काल फोल तुजे सुजवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक बराबोर पाप साहेबाचे इंतेसां बसत आनी पवीत सभी बसत पाक आनी पुताक आनी पवयताक आदी अंतान सदांक